सर्वेस्पर देवान आमकां सुमेस्तांक हांगासर सांगाता शाबीतयेन पावयलां. पवित्रात्म्याची बेसावां ताची कृपा आमी मागली. तो आत्मो सदांच आमचे सांगाता आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या जिणेंत सदांच सांगात दिता. आमी केदींच एकसुरी न्हय. हें एक चिंताप, हो एक बरवसो आमचे थंय आसा. आनी ह्या बरवश्यान आतां आमी सांगाता म्हणया जिणयेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मोचे थंय. ताचे संगी आसतना उपकोण म्हाका भोगना. एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मोचे थंय. ताचे संगी आसतना उपकोण म्हाका भोगना. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात. ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात. ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो स्पिरीट ताणे दिल्ले करीत. अर्गां स्तुती गावूंक खंडीत म्हाका तांचे ना. सोम्याचो स्पिरीट ताणे दिल्ले करीत. अर्गां स्तुती गावूंक खंडीत म्हाका तांचे ना. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. सांत पावलून फिलिपिकरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. सैंबान तो देव तरी त्या समसंपणाक तो लब्धून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो कर्ण मोरणा पर्यंत खुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेयी जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. सोम्या जेजू क्रिस्तांतय मोगाच्या भावां भयणीनो, फाटल्या वर्सा 2015 अबुधाबी वस्तीकडच्या एका आवयन मंगळूरची सांगलें घडीत हें
फादर, पयले फावटी म्हज्या जिणयेंत हांव निमाण्या शुक्रारा इगर्जेक वचोंक ना. पयले फावटी निमाण्या शुक्रारा हांव इगर्जीन जावच्या निमाण्या शुक्राराच्या त्या पवित्र विधींत हांवें भाग घेवना. पयले फावटी म्हज्या जिणयेंत निमाण्या शुक्रारा हांवें कुर्साची वाट करूंक ना. पयले फावटी म्हज्या जिणयेंत निमाण्या शुक्रारा हांवें कुर्साचो उमो घेवंक ना. कितें जालें? त्या दीस तूं पयण करनासली गी, ह्या भलायकी बरी नासली गी. हांवें विचारल्याक ती आवय म्हणाली, IPL मॅच आसलें फादर. फाटल्या वर्सा थोडी IPL मॅचां दुबय आनी अबुधाबी आसलीं, क्रिकेट मॅचां. म्हज्या पुताक 14 वर्सांचो. क्रिकेट म्हळ्यार पिशें, क्रिकेट म्हळ्यार जीव. त्या दीस मॅच आसलें देखून आमी मॅचाक वचोंक जाय, म्हाका क्रिकेट मॅच पळोवंकूच जाय म्हणलो. हांवें सांगलें, पुता आज निमाणो शुक्रार, मॅचाक आमी आनी एक फावटी या. ताका 14 वर्सांचो म्हजो चेडको म्हणलो, निमाणो शुक्रार हर एका वर्सा येता, पूण मम्मी IPL मॅचां हांगासर हर एका वर्सा येनात म्हणून रडोंक लागलो. तो रडतना म्हाकाय रडोंक आयलें फादर. ताका दुखल्यार म्हाकाय दुखता फादर. ताचो संतोश म्हजो संतोश फादर. देखून ताका संतोश करच्या खातीर हांव निमाण्या शुक्रारा म्हज्या पुताक घेवन IPL मॅचाक पळोवंक स्टेडियमाक गेलीं. हांव 4थ्या क्लासींत आसतना चिकमंगळूर बसरीकट्ट्यांत इंदिरा गांधी एक फावटी पेंटेक आयिल्ली, बसरीकट्ट्याच्या पेंटेक. इंदिरा गांधी तवळ चिकमंगळूर क्षेत्रांत एलिसावांक रावल्ली, काँग्रेसाची अभ्यर्थी जावन. आयतारचो दीस वडिलांक 7 वरांचें मीस आसा, भुरग्यांक 9 वरांचें मीस आसा. इंदिरा गांधी बसरीकट्टेच्या पेंटेक आयतारा 9:09 वरां येता म्हूण खबर आसली चिकमंगळूर तावन. आमकां इंदिरा गांधी पळोवंक एक बारीक खुशी. इंदिरा गांधी दिल्ली तावन येता, चिकमंगळूर तावन येता. मिसाक गेल्यार इंदिरा गांधी पळोवंक मेळना. आमी थोडे चेरके भुरगे सांगाता मेळ्ळे. मिसाक वचनासतना सीदा बसरीकट्टे पेंटेक गेले. तें पावोवन आमकां आनीक मुखार गेले. आनी एक 3 महिला चलोवन चिकमंगळूर तिशीन तावन बसरीकट्टे येवच्या रोडार आनीक मुखार चलोवन गेले. इंदिरा गांधी ओपन जिपान येता म्हणली खबर आसली, देखून तिका पळोवन तिच्या सांगाताच बसरीकट्टे पेंटेक येवचें. सांगाता गेले. 9:30 जालीं, 10 जालीं, 11, 11:30 वरार इंदिरा गांधी आयली. पुरा फुलांचे जेले, सकडांगी नमस्ते नमस्ते म्हणटना आमकांय संतोश. तिच्या सांगाताच फाटल्यान एक ट्रॅक्टर आसलें, ट्रॅक्टरार बसून बसरीकट्टे आयले. हांव फाटीं घरा पावतना 1.5 वर मायन वाडलें. जेवतना पाद्राबानान शर्मावर कितें सांगलें रे म्हणाली. पाद्राब येवना म्हळें. ताका इंदिरा गांधीन रे मीस भेटयलें आज म्हणून विचारलें. मायन केदोळसू खबर आसली, वो मिसाक वचोन ना, इंदिरा गांधी पळोवंक गेल्या. पूण मागीर म्हाका मायन सांगलें, आज आयतार संत भगेणपणी सांबाळूंक आसा, तूं मिसाक वचोंक नाय. ह्या हप्त्यांत बुधवारा एक मीस आसा, शुक्रारा एक मीस आसा. इस्कालाक वेतना पयलें बेगीन वच, मिसाक वचून इस्कालाक वच. ही 2 गडितां हांवें सांगलीं, कारण
आज आईची वडिलां आतांची वडिलां तांच्या भुरग्यांक बोवाडता विशांत मिसा विशांत याजका विशांत धर्मीक आत्मीक नैतीक सामाजीक मौल्य विशांत कितें सांगून तांकां कशें व्हड करतात तशेंच आमच्या वडिलांनी आमी भुरगीं जावन आसतना आमकां कशें व्हड केलां तो एक व्यत्यास समजून कणगेवंक. आयची वडिलां तांच्या भुरग्यां विशांत चिंतना आमकां जेवंक खावंक सामान नातुल्लें नीज पेजी सामान मेळनातुल्लो सबार फावटी बुकेनच आमी न्हिदोवंक गेल्यो तसली परिस्थिती आमच्या भुरग्यांक येवंक नजो देखून भुरग्यांक आमी आज मस्त पोट भरून जेवंक दिता जेवंक दिता खावंक दिता पियेवंक दिता इतलें पुरो जाल्या उपरांत सांगचें तें जेविना फादर तो जेविना फादर कित्याक 11 वरार KFC 12 वरार डॉमिनोस आनी 1 वरार जेवचें कशें. आमकां आमच्या काळार इस्कालां नातलीं बरीं इस्कालां नातलीं देखून आमच्या भुरग्यांक ती परिस्थिती येवंक नजो देखून बेस्ट ऑफ स्कूल्स बेस्ट ऑफ कॉलेजीस ट्युशन शिकाप तांकां दिवंक जाय. आमच्या काळार आमकां पदां म्हणूंक संगीत शिकोवंक एक अवकाश नातलो देखून आमच्या भुरग्यांक ती परिस्थिती येवंक नजो देखून तांकां सिंगींग म्युजीक कराटे डॅन्स आनी कितें कितें जिम सक्कड आमी दिता. जें कितें आमी भुरगीं जावन आसतना आमकां मेळोवंक ना तें आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक आशेता. उद्देश भोव बरो भोव वरिश्ट भोव उत्तीम पूण जें कितें आमच्या वडिलांनी आमकां दिलां बोवाडता विशयान जावं दी इगर्जमते विशयान जावं दी मिसा विशयांत जावं दी मागण्या विशयान जावं दी तेरसा विशयान जावं दी नितळ्या विशयान जावं दी मनसुगी विशयांत जावं दी तें आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक नर्गता. आमकां धैर्य पावना. म्हजें भुरगें हे भुरगो सूख केल्यार सूख जाली ती तिदोवंक आयची वडिलां भियेतात कारण तें कितें करन कणगेत कोण ना म्हणलें एक बें आसा. हें एक पॅराडॉक्स एक विपर्यास म्हणटा आमी प्रतिभास विरोधभास. आमच्या वडिलांनी आमकां कितें शिकयलें ती मौल्यां आमी दिनासतना आमकां मेळनातलें जें कितें आसा तें भुरग्यांक आमी तें दिवचें. सिराकाच्या ग्रंथांत अध्याय 7 वळू 23 आमी वाचता. तुका पूत आसात तर ताका शिकवण दी. सिराकाच्या ग्रंथांत आमी वाचता तुका पूत आसा तर ताका शिकवण दी तांच्या ल्हानपणांतावनूच तांकां बरी बूद शिकय. आनी दूव आसल्यार सिराकाचो ग्रंथ कितें म्हणटा तुका दुवो आसात तर तांकां निश्कळ सांबाळ तांकां सडिलाय दाखय नाका. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 7 वळू 24 आमी वाचता तुका दुवो आसा तर तांकां निश्कळ सांबाळ तांकां सडिलाय दाखय नाका तांकां सत्राय सांगूंक विसर नाका धैर्य कणगे भिये नाका. आमचो संवसार हो बोगणाचो संवसार. आज आमी आयल्या दुसऱ्या बोगणाक आनी येवन हांगासर आयल्या संतोशान आनंदान बेजारायेन खंतीन आयल्या. सबारांक आज आमकां मस्त तवळ
उपगण जावची आसा. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताकी असलींच वेगवेगळीं दुसरीं बोगणां आसलीं. शास्त्रांत हांव फरिजेवत हांव ताका तिरस्कार मेळ्ळ्या वेळार ताका बेजार जालें. आमी वाचतांव मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 23 वाक्य 27. हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फारिजेवानो, कापाट्यानो, सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. बैल्यान ते सोबित दिसतात, पूण भितरल्यान तंतू बरोवन आसात, मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व तराची कुसाडाय. शास्त्र्यांचे आनी फरिजेवाचें कपटपण पळोवन सोम्या जेजूक बेजार जालें. जेजू रडलो. जेजू कित्याक रडलो? लूक अध्याय 19 वाक्य 41. लक्सर पावतस आपली दिश्ट शाहारा वयर घालून तो रडलो आनी म्हणालो, समाधानाक व्हरून पायता ती वाट आसपुणी जाणा जाल्लें जाल्यार, पूण आतां तुज्या दोळ्या मुखार तावन ती लिपोवन आसा. जेजू रडलो जेरुजलेमाच्या शहरा विशांत. मुखार जावच्या ताच्या नासा विशांत चिंतून जेजू रडलो. ताचे आनी एक रितीचें एक तें बोगाप. हेरांच्या कश्टां विशीं चिंतून जेजू खंतीन बरलो. मार्क अध्याय 6 वळ 34. अशें माचवा वयलो सकला देंवतना जेजू ओडयेक लोकां जमो पळयलो. गोवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी तो लोक आसलो. तांकां कोणूच ना म्हूण बगलें देखून तो खंतीन बरलो. हो सोमी जेजू जेरुजलेमाच्या शहरा विशांत चिंतून रडलो म्हणून आमी आयकलें. आनी हो सोमी जेजू लाजरस मरण पावल्या वेळारय रडलो. जुवांव सोवांजेल अध्याय 11 वाक्य 23, 33, 32, 33. जेजू आसले कडेन येवन ताका पळयतस मोरी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणाली, सोम्या, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो. ती आनी तिचे सांगाता आयिल्ले जुदेव रडतात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. तांकां तुमी खंय मातयेक पायलां म्हणून ताणें विचारलें. सोम्या, येवन पळय म्हणून ताणें ताका जाप दिली. जेजू रडलो. हें बायबलांतलें भोव मोठवें वाक्य सगळ्या बायबलांत. जेजू रडलो 2 शब्द. लाजरसाक खंडीत हांव उठयतलो म्हणली ती एक समजोणी ताका येदोळस गत आसली, कळीत आसली. तरी जेजू कित्याक रडलो? मार्ता आनी मेरी लाजराची भयण्यो रडताल्यो. तांकां पळोवन तो रडलो वय. बुजवण दिवंक आसलीं आयिल्लीं सबार स्त्रियो दादल्यो थंय आसले, जुदेव लोक थंय आसलो. तीं रडतालीं, तीं सुस्कारतालीं. तांकां पळोवन जेजू रडलो. पूण जेजू निजायकी कित्याक रडलो? जेजू रडलो आदावान केल्लें पाप चिंतून. आदावांक देवा सांगाता जिवोवचें भाग लाबुल्लें, पूण ताच्या पातका वरवीं, ताच्या अविधेयपणा वरवीं ताणें देवाचें बेसांव, देवाची कृपा होगडायली, पाताक केलें आनी तो मरण पावलो. पातका वरवीं एका मनशान मरोंक नजो. पातका वरवीं एक मनीस मरता देखून त्या दीस सोमी जेजू रडलो. पातका वरवीं एक मनीस मरता देखून सोमी जेजू रडलो. आनी हें पाताक नास करूंक
तस मरण पावता आनी पुनर्जीवन फोण जावन आमकां सगळ्यांक मरणा उपरांत नवें जिवीत आसा म्हणलो बरवसो आमकां दिता. पास्कांच्या काळार आमी म्हणटा हालेलुया हालेलुया, क्रिस्त मरणांतलो जीवन जाला आनी केदीं स्मर आसना. तो आमचो बोबार्थ. तो मरणांतलो जीवन जाला, तो केदीं स्मर आसना आनी आमी मेल्यारी आमकां नवें जिवीत त्या समय जेजू क्रिस्तान बसयलां आनी आमकां मेळटा. भोगणा विशयांत आमी उलोवन आसा. आज आमकां कसलीं भोगणां आसात? आयच्या भुरग्यांक आज कसलीं भोगणां आसात? सबार रितींची भोगणां आसात. भुरग्यांक एक दीस रजा मेळोवन दी, 2 दीस रजा मेळोवन दी. कोणें तुमी कालें करतात? नथींग फादर, कांय ना, बोरींग. कितले फावटी आमी आज आयकता भुरग्यांनी सांगचें कालें बोरींग. मस्त उपगोण जाता भुरग्यांक मात्र. आज आमकां सगळ्यांक इतलें मनोरंजन इतलें सकड आसल्यार बोरींग. आज भुरग्यांक कित्याक बोरींग जाता? कित्याक बोरींग जाता? एका म्हयन्या पयलीं हांव डॉन बॉस्को हॉलांत फिरगजीचे अंतस्पर्धे नाटक आनी कालें नसपा स्पर्धे सकड आसले. हांव नसपा स्पर्धे वेळार डॉन बॉस्को हॉलांत आसलो. बरें संगीत, बरें म्युजीक, बरी बरी डान्सां चेड्याची चेडवांची व्हडांची. एक ल्हान भुरगो म्हजे सरशी येवन बसलो, मुखार बसलो. ताच्या हातांत एक स्मार्ट फोन आनी त्या स्मार्ट फोनांत कालेंगी खेळनासलो. तो डान्सां जावनूच तो आसात थंय. आमी डान्सां पळोवनूच आसा. सगळां भोव आतुरेन आसक्त दिवन पळयतात. पूण हो भुरगो ताच्या स्मार्ट फोनार बिजी. डान्स पळयनगी विचारलें, बोरींग फादर, डान्स बोरींग. कित्याक भुरग्यांक आज अशें सकड बोरींग? कित्याक म्हळ्यार आयच्या भुरग्यांचें मनोरंजन कशें खुशालाय, संतोश, आनंद एका स्क्रिनाक मात्र सीमीत जाला. तूं थिएटराक वच, तुजें मनोरंजन स्क्रिनार. तूं वॉट्सॅपाक वच, तुजें मनोरंजन स्क्रिनार. तूं चॅट कर, तुजें मनोरंजन स्क्रिनार. तूं कंप्युटराक कितें कर, तुजें मनोरंजन स्क्रिनार. आज ह्या भुरग्यांनी क्रिकेट खेळचेंय स्क्रिनार, फुटबॉल खेळचेंय स्क्रिनार, कबड्डी खेळचेंय स्क्रिनार आनी कार्डां खेळचें जाल्यार स्क्रिनार. 12 जाण 11 जाण क्रिकेट खेळोंक जाय, पूण आतां एकल्याकच खेळी येता. आनी हें कर आनी मुखार करचें. तांकां मुखार भोंवतणी पळयतना पुरो बोरींग. स्क्रीन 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 तितलेंच भुरग्यांचें. कित्याक हो संवसारांत एक मनोरंजनाक, हे संतोश हाडूंक, आनंद भोगूंक दुसरें कांय ना गे. ह्या दिसांनी डिवायन वर्ड चॅनल आसा. तुमचे पैकी खंडीत तें चॅनल पळयतात तुमी. मीस आसता, सरमांव आसता. एका कॉवेंतांत एका प्रायवंत सिस्टरान पयले फावटी एक डिवायन चॅनल एक मीस पळोवन आसली. तिचे जिणयेंत डिवायन वर्ड त्या चॅनलांत पयले फावटी तिणें तें मीस पळोवचें. मीस सुरू जालें, प्रवेश गीत जालें, पाद्र्या बायलो वासपां जालीं, मागीर बेटवणी जाली, कॉन्सेक्रार केलो उंडो, वायन कॉन्सेक्रार केलो, आमच्या बापा जालें. देवाची शेळी म्हणटाना सरशी आसल्या आनी एका सिस्टरा कडेन त्यो ही सिस्टर विचारता काय, आतां कुमगार वांटूंक पाद्र्या खंयतावन भायर येता. कुमगार वांटूंक पाद्र्या खंयतावन भायर येता. आतांची भुरगीं कंप्युटरांत बुडोवन आसात तातूंत सगळ्यांनी. पूण ह्या सिस्टराची ती क्युरियोसिटी दुसरीच.
ती ल्हान आसतना या आमी ल्हान आसतना टी व्ही नासली. टी व्ही म्हणल्यार शब्द आमी आयकूंक ना, आयकूंक ना. आनी ती काही टी व्ही आयिल्ल्या वेळार कॉवेंतांत या आमच्या सेमिनरींत आमचीच एक नेमा रेगरो आसात पळोवंक. थंय एक संदर्भ मेळचे आमी टी व्ही पळयचे जाल्यार. आतां ती टी व्ही सदांचे जाल्या. म्हळ्यार आमकां ती चड क्युरियोसिटी आतां बगना, पूण त्याच सिस्टरा थंय ते क्युरियोसिटी पदराप खंयच्यान कुमगार वांटूंक भायर येता. आमच्या मनोरंजनांत आमकां एका रितीचे बोरींग उपगण बगता तर आज आमच्या क्रिस्तांव धर्मा विशयान कितलें बोरींग बगता. आमच्या मागण्या विशयांत, आमच्या तेर्सा विशयांत आज आमकां कितलें बोरींग जाता. ल्हानतावन आमी सबार जेजून शिकयल्ले ओपारी आयकल्यात. आनी आज आमी इतले फावटी आयकल्या की एक ओपरी कोणें वाचूंक या आयकूंक सुरू केल्या पुरो आमकां गोत्ता ही ओपार कशी आखेर जाता. आमकां कळीत आसा. देखून आमची मोत तक्षण चंचल जाली. आमी मागीर चीत दिना, आमचें गमन दिना, आमची मोत दुसऱ्या कडेन येता. ओपारींक जेजूच्या शिकवणेक मात्र न्ही, परत परत सांजुवांव, सान मातेव, सान मार्क, लूक तेत दुसरे कोण इवांजेलिस्ट येनात. आमकां बोर जाता तेंच नांवां आयकूंची, 4 जाणांची नांवां मात्र आयकूंची. ते नातल्यार सान पावलूची थोडीं पत्रां. सान पावलून फिलिप घरांक बरयल्लें पत्र, सान पावलून गालात घरांक बरयल्लें पत्र, सान पावलून रोमा घरांक बरयल्लें पत्र. दुसरें आमकां आयकूंक मेळना. देखून आमकां एका रितीची उपगण बगता. आनी सोम्या जेजू विशयांत आमी सांगतना कितें, आमी सोम्या जेजू विशयांत सांगतना चिंतना आमकां येवचें मोतींत ताणें पिडेस्तांक गूण केलें, मेल्ल्यांक ताणें जिवंत उठयलें, कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली. भावार्थाचो गूट म्हणटना तो मेलो, तो मरण पावलो, तो जिवन जालो, मागीर नव्यान तो येतलो. म्हळ्यार तितलें सवयेचें जालां आमकां तातूंत आसक्त येना. म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिणयेंत एका रितीचें नवें साव हाडूंक ताका जायना म्हणलें एक चिताप आमचे थंय आसा. पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत हर एका घडये, हर एका काळार, सकाळीं जावं दी, सांजेर जावं दी, आमी विस्मीत पावचें तसलें, आमी अजाप पावचें तसलीं कार्यां कृत्यां करूंक तो शकता. सोमी जेजू आमच्या जिणेंत नवें साव हाडूंक शकता. तो आमच्या जिणेंत बोरींग करना, आमकां उपगण करना. सान मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 2 वळ 2 ते 12 म्हणसर आमी वाचता. सोम्या जेजून एका आरेगाराक बरें केल्लें. तें एक नवें साव आसा. 4 जाण एका आरेगाराक वोवन ताच्या हांतुळणार वोवन हाडटात. जेजू कफरनावांत एका घरा आसलो आनी घरांत लोकांची खेट आसली देखून लोकां जम्या मदें तांकां रिगोवन वचूंक जावना देखून ह्या 4 जाणांनी ह्या आरेगाराचें हांतुळण समेत ताका वयर पाक्या वयर व्हरतात. पाकें उक्तें करून ताका सकयल देंवयतात. आनी थंय देंवयल्ल्या वेळार सोमी जेजू क्रिस्त तांचो भावार्थ पळोवन गूण पयलें तो गूण करना, पूण तो कितें सांगता. मार्क अध्याय 2 वाक्य 5 कितें सांगता. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरेगाराक म्हळें, पुता तुजीं पातकां बोगसालीं. पुता तुजीं पातकां बोगसालीं. येदोळू ह्या लोकांनी कुरड्याक जेजून कुरड्याक दिश्ट दिवचें पळयल्लें.
आसर हें 5,000 लोकांक जेवण दिवन आसर हें केल्लें पळयल्लें. पूण पत्का ताणें एक उक्त्यान बक्षिल्लें ना आनी आज तो उक्त्यान अशें सांगतना साबार लोक हो देव निंदा करता म्हणाले, साबार हो देवाक सरी करता म्हणाले. पूण थंय आसलो साबार लोक कितें म्हणटा, मार्क अध्याय 2 वळ 12. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपले हांतुळण घेवन जमो जाल्ल्या सक्ता हुजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन समेस्त विजमीज जाले आनी देवाक वर्णून असले आमी येदोळ देखल्ले ना म्हणाले. असलें आमी येदोळ देखल्लें ना तें म्हणाले. म्हळ्यार येदोळ तांणी साबार दुसरी आजापां तांणी पळयल्लीं. पूण सोम्या जेजू क्रिस्तान त्या मनशाची, त्या आरेगाराची पत्कां बक्षिल्लें तें तांच्या जिवितांत तांणी पयलें पळोवन देखलें. तांच्या जिवितांत एक नवो अनुभव तांकां जालो. आमचो जेजू तर आमकां बोर करचो जेजू न्हय, आमच्या जिवितांत तो उपगोण हाडचो जेजू न्हय. आमचो जेजू गॉड ऑफ सरप्रायझस, गॉड ऑफ प्रॉमिसीस, गॉड ऑफ वंडर्स. देवान अब्राहमा लागीं सल्लो केलो. अब्राहम अजापलो. हांव जोरून गेल्ली एक म्हातारी, म्हजो घोव अब्राहम एक म्हातारो, म्हाका भुरगें जावचें ना म्हणून सारा हांसल्ली. पूण हांसल्ल्या त्या साराक 90 वर्सांच्या प्रायेर इजाक जल्मलो. सारा अजापली. तिच्या जिणयेंत नवें साव घडलें. होरेब पर्वतार देवान मोइजेक पयले फावटी आपयतना देवाचें दर्शन ताका मेळतना बोलें, तें आसलें बोलें जळटा पूण लासाना. मोइजेन एक अजाप देखलें. समूएलाक देवा सताळो आयकलो, तो अजापलो. दावीद रायाक देवान राय केलो. सोलोमन रायाक देवान जणवायेन भरलें. इजाया प्रवादीन एक विचित्र दर्शन देखलें. देवाचो प्रकस पडतस जेजू जल्मल्या उपरांत गवळी भियान थरथरले आनी मोरी मायेक गब्रियल बोडव्यान खबर हाडटाना ती शर्मेली. ती शर्मेली. आनी हो जेजू क्रिस्त देवाळांत जणाऱ्या मदें सवालां घालून ल्हान भुरगो आसतना, जापी दिवन आसतना थंय आसलो लोक, जणारी, शास्त्री, फारिजेव, शिकले मनीस, शिकपी हाची जणविकाय पळोवन, हाची जणवाई पळोवन विस्मीत जाले. आनी ह्या समय जेजू क्रिस्तान देवाळ वादळ थंड करतना शिस म्हणाले, वारें वादळी हाची उतरां आयकता. हो समय जेजू क्रिस्त निमाण्या जेवणा पयलें पांय धुवंक सिमांव सरशीन येतना सिमांव म्हणालो, सोम्या तुवें गी म्हजे पांय धुवचे. त्या सोम्यात थंय एक नवें साव सिमांवन या पेद्रोन देखलें. आनी कुर्सा मुखार जेजू मरण पावतना कुर्सा मुखार आसल्या त्या शतपतीन सांगली उतरां, हो मनीस नीज जावन देवाचो पूत. हो मनीस नीज जावन देवाचो पूत. आनी आज आमी पयले फावटी हे शिकोवण आरंभ करचे पयले वाचल्या फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचप आमी आयकलें. सोमी जेजू क्रिस्त तो मनीस जालो, तो गुलाम जालो, तो आमचे सारकें जावन देवाक विधेय जावन सरलो आनी देवान ताका वर्तो केलो आनी ताचें नांव सदांच सदैव. आनी हो जेजू सदांच आमच्या जिवितांत आमकां
जाय. हर एक घडी आमकां जाय. देखून आमी तवळ तोडेपोटी आमी म्हणटा, जेजू तूं जाय हांव उठचे वेळी, जेजू तूं जाय हांव न्हिदतना. हो आमकां सदांच जाय. आनी हें कांतार परत आमी सांगाता म्हणया, जेजू तूं जाय हांव उठचे वेळी, तूं जाय हांव न्हिदतना. जेजू तूं जाय काम करचे वेळी, तूं जाय हांव खेळतना. जेजू तूं जाय हांव शिकचे वेळी, तूं जाय हांव मागतना. जेजू तूं जाय सर्वय काळजी येताना, तशें मोरतना. जेजू तूं जाय हांव पिडेत आसतना, तूं जाय म्हज्या दुखांत. जेजू तूं जाय जेवता खातना, तूं जाय म्हज्या संतोषांत. जेजू तूं जाय निराश जाल्ले वेळी, तूं जाय हांव दुबावतना. जेजू तूं जाय सर्वय काळजी येताना, तशें मोरतना. हो जेजू आमच्या जिवितांत हर एक काळी सकाळी सांजेर न्हिदतना उठतना दुबाव पावतना जाय. 5 वर्सां पयलें हांव पुणे एक कोर्स करूंक गेल्ल्या वेळार पुणेंत आमच्या कापुचीन फ्रादीच्या कॉवेंतांत हांव रावतालों, पिंपरी म्हणल्या जाग्यार. एक दीस शेनवारा आमी थंय आसले दोग पाद्र्याब आनी हांव सांगाता मेळोन सांजेर ग्रोट्या मुखार इगरीचे भायर ग्रोट्या मुखार तेर्स म्हणून आसलें हांव. आनी तेर्स म्हणून आसतना एक कण जाला मात्र दुसरो कण सुरू करतना एका दादल्या मनशाची बोबाट आमकां आयकली. व्हडल्यान बोबाटतलो, पियोन तो आयिल्लो. असो ताळो आयकून आमी आमचो तेर्स बंद केलो. मराठींत तो उलोवन आसलो. पियोन व्हडल्यान गालोट करन बोमारल्या कुशीक आमी घुंवन आमी पळयतना सांत आंतोनीच्या इमाजी मुखार रावन तो बोमारता. सांत आंतोनीच्या इमाजी मुखार मराठीन तो गाळयो दितालो देखून म्हाका कांय समजोंक ना. बाकीचे दोगो महाराष्ट्राचे तांकां मराठी गुत आसा ते हांसूंक लागले. व्हडल्यान हांसताले, म्हाका समजोंक ना. गाळयो दिल्यो ताचो राग निवलो आसतलो. भायर येतना ताणें पाद्र्या बाकी पळयलें तो विगार आनी पाद्र्या बाकी ताणें आंतोनीक बोट दाखोवन कालेंक सांगलें, भायर गेलो. तो गेल्या उपरांत हांवें पाद्र्याबा कडेन हो दादलो मनीस पियोन कालें सांगतलो की विचारलें. तो सांगतालो खंय, हे सांत आंतोनी तुका सांत म्हणचें कित्याक? तुका सांत म्हणचें कित्याक? म्हाका एक काम ना. काम म्हाका दी म्हणून हांवें मागलें. म्हाका काम दिवची सकत तांक
तुका ना. म्हज्या बायलेक पिडा आसा, ती हुशार, तिका हुशार ना, तिची पिडा गूण कर म्हूण हांवें मागलें, पूण तुका तिची पिडा गूण करूंक तुज्यान जायना. म्हाका दोगां भुरगीं आसात, भुरग्यांचे फीज बरोवंक इस्कालांत म्हाका तांक ना, फाल्यां आपयलां, फीज बरोवंक ना देखून फाल्यां म्हाका इस्कालाक आपयलां. तुका तुज्या कडेन हांवें मागलें, तुका म्हाका पयशे दिवं की तुका तांक ना जाल्यार तूं सांत काल्याक. मागीर तो म्हणलो खंय, म्हज्या बायलेक तुवें बरें करनातल्यार उण्णय, म्हाका एक काम दिनातल्यार उण्णय, म्हज्या भुरग्यांचे फीज तुवें भरिनातल्यार उण्णय, पूण तुजो पूत आसा न्ही थंय तुज्या हातांत, कोण तो पूत आसा न्ही तुज्या हातांत, ताका म्हणी बरें शिकाप दी, ताका म्हणी बरें, ताका एक बरो फुडार दी. मागीर पाद्रा पाडकालें सांगलें म्हणलें न्ही हांवें, ता सांत आंतोनीक सांगा फादर म्हणून गेल्लो. हय, आज सोम्य जेजू क्रिस्ताक फुडार दिवंक, ताका शिकप दिवंक आमी हांगा ना. ताका सांजुजेन आनी मोरी मायेन बरें करून पळयलां. आनी हो जेजू भुरगो जावनूच उरोवंक ना. वय बाळक जेजू तो देवूच, आनी हो देव आमच्या सांगाता आसतना, आमचो सोडूणदार जावन तो आसतना आमकां कांयच उणें ना. आनी ताणें आमच्या जिणेंत करची ती आजापां, ती विस्मितां आमी चिंतूंक शकना. सबारपटी आमी कितली नियाळल्यार तें फावना, आमी आट आपोवंक शकना. देखून ह्या जेजूक अर्गां दिवन, ह्या जेजूक होगळाप दिवन आमी आतां सांगाता म्हणया, चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असलो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असलो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असलो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरिमीत मोग, जेजूचो अपरिमीत मोग. तळणांतलो गडणांतलो उंचायेक तळणांतलो जेजूचो अपरिमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असली दया माया. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असली दया माया. जेजूची दया माया, जेजूची दया माया. तळणांतली गडणांतली उंचायेक मेळणांतली जेजूची दया माया. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असलें शांत समाधान. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना, असलें शांत समाधान. जेजूचें शांत समाधान.
एक मेळनातले जेजूचे शांत समाधान चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली सुटका सोडवो चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली सुटका सोडवो जेजूची सुटका सोडवो जेजूची सुटका सोडवो करणातली उंचा एक मेळनातली जेजूची सुटका सोडवो चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली काळजान गोडसाण चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली काळजान गोडसाण जेजूची काळजा गोडसाण जेजूची काळजा गोडसाण करणातली ओसाळी मेळनातली जेजूची काळजा गोडसाण जेजूची काळजा गोडसाण जेजूची काळजा गोडसाण सदां जिवितांत आमचो सुमी जेजू आमकां बोरींग जावंचो नाका आमचो सुमी जेजू उपगोण हाडचो जेजू न्हय तो जेजू सदांच आमच्या जिवितांत कृपा बेसावां आशिर्वादां सकत वखद हाडचो जेजू तो जेजू सदांच आमच्या संगता आसतना आमचे थंय जियेतना आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वांत तो आसतना सदांच ताचे विशयांत आमी नियाळया सदांच आमी ताचे विशयांत चिंतया कितलें चिंतल्यार आमकां तो कितलो आमचो मोग करता तो कितली आमची जतन घेता आमकां आटापूंक जावचें ना नियाळूंक जावचें ना तरी तो आमच्या संगता आसा आमकां सांगात दिता आमकां राखता तो जावन आसा नीज सोडवणदार तो जावन आसा आमकां आमची पातकां भोगसूंचो देव आनी आतां कुमसराच्या सक्रामेंतांत तो जेजू आमची पातकां बक्षिताना आमच्या पातकांचो उगडास हाडन त्या खातीर निजायकी दूख धरन दिल्लें प्राजीत करूंक एक घडी मौनपणी मागया